सगळ्यांनी मिसा वचपा बायसून गेलोली. मिसा गेलो न्ही, आठेर पावस लागलो. पावस लागलो म्हण गाडये कडेन धांवयलोले. थिंगसून मागीर घोव म्हणपाक लागलो थिंग देवानी भितो वस म्हूण. भितो वचपा हांवें म्हण पावस चड झोडटा भितो वचूंक जायना, भिजतली अशें म्हणलें. मातशें हिंगा रावया, मिसूय कांय येयलो ना अशें म्हणलें. मातशें थिंगा रावलो तितलींच माड येयन सारकें आमगे गाडयेचें पडून हांव सारकें भितर छेपलें. तो भायर सरल्यान वयतें म्हाका ओडून काडलें भायर. बाय आयकोंक येता तूं इंजर्ड जायन देखून मीस आयकलां थंय न्हू? हय मीस आयकलां. जें हॉस्पिटलांत गेलें तेणें म्हाजी इतलो गाठी होती. मागीर हॉस्पिटलांत वचून हात सारको केलो, भितर गायलो, मागीर डिसलोकेट जालो, चड जावपाक लागली. भितो गेलो तशें मागीर बस जालें, पूण मीस आयकलें तशें. म्हजें नांव पेद्रांतन फेर्नांदीस. हांव सकाळ उठलो आनी मिसा वचपा पाय सर मिसेस म्हणून जाल्यार आपूण येता आयज एक तारीख जुनाची म्हणली. यो गेले बायसान गेल्यार इगोजको बुगले पावत पावता पावसा वारेचे लागले आनी कितें जालें. तसो हांव बुगले पावता पावस सारको झुमू झूम खायचे लागलो आनी वारें आनी तें. हांवें गाडी वयली आनी बुगले पावले. बुगले पावले मुखार आसले ते काडले आयलें हाडलें हांवें म्हणजे भितर सरपा देरा हेजे कंपाउंडा कडेन. थिंगा मागीर एक दोन मिनट ते म्हणून मातशें पावस झडटा मातशें दोन मिनट रावया. तेन्नाच माड पडलो आमच्या मुखे वयल्यान आनी मागीर हांव भायर सरलो ते सोस धरून धरून आनी मागीर ती ओडून काडली एक्लेनन्स. देवाक आर्ग दिता मिसाक गेलो कडेन आमकां. सो आज पयलो सद्याक हांव देवा आर्गां दिता. आमचे आसून सायबीण इगुर्जीन हो भाव आमचो दांड्या वयलो पेद्रांतान आपल्याचे फॅमिली घेवन सदां मिसा येता आनी आज अकस्मात ह्या वादळ मळाचेर तो तेगे गाडयेचेर एक माड पडून ती गाडी चोय आख्खी काबार जाल्या. ही चोयला ते भाशेन देवान ताका सायबीन ताका सालवां केला. तेगे हात तेगे बायलेगे हात मातशे डिसलोकेट जाले ताका कांय जालें ना. पूण हें चोयलां ते भाशेन व्हडलो अपघात. सो आमी लोकां कडेन मागताय खूंय कोणाले माड बाड आहा. आतां रेनी सिजन स्टार्ट जालां, आडोड मोड जातलें. कोणाले तरी माड बी डेंजर सिट्युएशनाचें आहाय तेणी पंचायताकूय सांगोचें. गरज पडल्यार आमकां जाय जाल्यार आमकां सांगोचें आमी कातोरपाक वो कितें हॅल्प करपाक आमी तयार आहाय. कित्याक वेलसांव हांव एज अ सोशल वर्कर म्हाका जातें हांवें काम केलां. आतां आमी ताकाय आमी मेळोन येयले. पयलीं थोड्या कडेन बी एक माड रस्त्याचे पडो आसलो तो हें कातून सायडी दवरला. सो हें आमगे सोशल वर्क आनी हांव देवा आर्गां दिता आमचे आसून सायबिणीन ताका सालवां केला आनी सगळे सांत भक्तांनी ताका बरे भाशेन सालवां केलो. वेलसांव हें गांवान आसा आनी आवर लेडी ऑफ एझम्पशन चर्च ह्या जाग्याचेर आसा. आनी एक म्हण जशी आमी आयकल्या देव तारी त्याला कोण मारी. आयज एक फॅमिली हांगा मिसाक लागून आयिल्ली एक घोव बायलां वेलसांव दांड्या वयल्यान हे चर्चीन खंय ते डेली मिसाक येता. आनी घोव बायलां जेन्ना हे चर्चीन आयली आनी जेन्ना ते गाडी नासले वाऱ्यान एक माड तांच्या गाडयेचेर पडलो आनी जे हिसबान तो पडलो लोक सारके काचाबूल जाले की कितें जालें काय म्हूण. पूण नशिबान मिरेक्युलस एस्केप. ते घोवाक आनी बायलांक कांय चड मार लागूं ना. बायलेचो मातसो हात डिसलोकेट जाल्लो आसा तो बसयल्लो आसा सद्याक. फॅमिली सेफ आसा पूण आयज खंय तरी एक मिरेक्युलस एस्केप माड गाडयेचेर पडून सुद्दां फॅमिली सालवार आसा ही एक मुखेल गजाल. एक बरी न्यूज आमकां वेळसांवच्यान आयकूंक येता. प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक. सबस्क्रायब प्रुडंट सोशल मिडिया चॅनल एन्ड प्रेस बेल आयकन फॉर लेटस्ट नोटिफिकेशन्स.